हाय फ्रेंड्स, कशें आहाय तुमी सगळीं? आज सुजमता सगळीं बरें आहाय म्हण. आनी आयज आमी तुमकां दाखयताय आमगे भाशेन बटर चिकन रेसिपी. आम कितको कोताय ती. आनी भायल्यान पावस पडटा न्हू, सो पावसा रांदपा बरी उमेद येता. आनी आमगे रेसिपी तुमकां चोये आम कितको कोताय ती कळ्ळें तुमकां न्हू. आनी मुगेलो हो चोय ज्युनियर शेफ बसलो आहा हिंगा. तो म्हाका हेल्प करपा कोता मुगो हेल्प. सगळें हेल्प करपा पडटा तुका. कोतो मुगो. ओके चल या करपा. सो फ्रेंड्स, हेचो आतां चिकन घेयलां. हांवें तें चिकन बरें धुयलां आनी आतां हांव तेका मीठ लायतां. आनी तें चिकन आहा 900 ग्रॅम्स आहा. आतां हांव तें चिकन मीठ लायतलें. तें मीठ लायन हांव तेका हें कोता, मिक्स कोता. आनी हांव घातलें जिंजर गार्लीक पेस्ट. पयलीं हांव हें मिक्स कोतलें मीठ लायन मातशें. आनी घाता हांव जिंजर गार्लीक पेस्ट. व्हडली टेबल स्पून आहाय न्हू ती 2 येना हाफ घालें. जिंजर गार्लीक पेस्ट सुबेज पड्या कांय ना, प्रॉब्लम ना. हें घालपाचें. हांव आतां एक लिंबू घातलें. असो हांवें तो लिंबू कट केला. सो हांव तो लिंबू घान सॉरी पत्ता पडला. व्हडलो आहा न्हू लिंबू. सो हांव एक घातां कित्याक हे लिंबू मातशें व्हडलें आहाय, सो तेका लागून हांव एकू घातां. ओके. आनी हांव घातो आतां 1 टेबल स्पून हळदी पावडर. म्हळ्यार हळदी पावडर न्ही, तुमकां जाय जाल्यार घालें, ना घायनाका कित्याक हांव घातां हळदी पावडर. मागीर घातलें रेड चिली पावडर. 1 टेबल स्पून रेड चिली पावडर. कश्मीरी रेड चिली पावडर घायला. आनी मागीर हांव घातलें पेपर पावडर 1 टेबल स्पून. ओके. आनी मागीर घातलें जिरा पावडर. जिरा पावडर थोडोसो घालें, हाफूच. आनी मागीर घातलें कोरिएंडर पावडर. कोरिएंडर पावडर हांव आख्खें फूल टेबल स्पून घातलें. आनी एक हाफ घातलें येदेशें. आनी मागीर हांव घातलें तितून कर्ड हांव घातां हाफ घातां अशें करून. ओके. हें कर्ड हांवें धाकलो तितून हें थोडें हाफ घायला. आनी मागीर घातो हांव कलर एड करतलें. रेड फूड कलर घातलें. आनी मागीर घातलें हांव हो आख्खो तंदुरी मसाला. आख्खो फूल घातां पॅकेट. मीठ घातलें तो मातशें सिंगान दवरया आं, कित्याक तंदुरी रेड मसाल्यार मीठ आसता. मागीर हांव घातलें तेचे हाडल्यार गरम मसाला पॅकेट घातलें. गरम मसाला पॅकेट थंय एक घातां. थंय असो एक गरम मसाला पॅकेट घातां तें फूल. आनी मागीर हें न्हू सगळें न्हू मिक्स करपाचें. आनी हें सगळें जालें म्हणटी तुमी तें तेल घालें. हें सगळें न्हू मिक्स केलें म्हणटकच न्हू येदेशें चोय हांवें मुको धाकलें कप आहा. त्या कपा हांवें एक थोडेशें तेल घेयलां हाफ एशें. सो तें हितून मिक्स करपाचें, हितून घालपाचें चिकनाक. आनी मागीर तें मिक्स करपाचें अशें करून सारकें मॅरिनेट करपाचें बरे भाशेन. आनी तें एक अर्द वर मागीर दवरें. 2 वर पासून दवरल्यार कोता. जितलें हें मॅरिनेट जाता न्हू तितू हें तुमकां बरें. आनी तुमकां समज रातीको समज करपा जाय जाल्यार तुमकां सकाळी पासून कोन्न हें दवरपा जाता फ्रिजींगान अशें करून मॅरिनेट कोन्न. सो मॅरिनेट कोन्न दवरल्यार कांय ना प्रॉब्लम. जितलें लागत तितूलें मसालो लागता तितूलो टेस्ट येता. आतां हें क्लीन फॉयल मारलां हें. आनी हांव क्लीन फॉयल मारून आतां हांवें 2 वरां फ्रिजीन दवरतलें. बाय म्हणपा लागलें मामा बटर चिकन करता जाल्यार म्हणपा लागलें नानूय बी कर म्हूण. आतां म्हाका सांगता आपूण हेल्प कोत्ता थंय तुका. आपणाक लसूण हांव तेका लसूण सोलून दिता. नान जाल्यार नान कितें तें कोन्न लसूण आनी दाखयता तुमकां नान कितको कोताय तें. हांव नान कितको कोत्ता तें दाखयता तुमकां. कळ्ळें तुमकां. आनी
तेका विचार मिस्ता नान खावपाची बटर चिकन विथ नान न्हू गो एल्सा हय नान करया मुगो ओके आतां लसूण सोलतो मुगो ही हय हां गार्लिक नान करया मुगो बटर चिकनाचे गार्लिक नान बरो लागता सो हांव कितें करता जाणा तूं म्हाका न्हू आतां लसूण जाय फास्ट सो आतां हांव कितें करता ही लसूण घेता न्हू हांव ही सगळी आनी ही काटा हांव उदकां घाता सो उदकां घात तितून न्हू लसूण न्हू फास्ट येता साफ जाता बेगीन साफ करपा बरें मेळटा सो तेका लागून हांव कितें करता ही लसूण म्हाका सुबेजू जाय न्हू सो तेका लागून हांव ही लसूण काटा सगळी मातशें एक 10 मिनटां अशें करून फुगोवंक घालून दवरता आनी मागीर ती सोलपा मागीर बरी इजी येता सारकी आपूण ओपन जाता ती आतां हांव नान करपा स्टार्ट करता नाना हांवें मैदा घेयला हांवें मैदा हाफ किलो घेयला आनी हें हाफ किलो आसलें हांवें थोडेंशें काळां पीठ हेंचें येदेशें कित्याक लाटपा लागून आनी आतां हांव घाता थोडेंशें मीठ हितून मीठ घाता पिठां मीठ घालून तें मातशें मिक्स करता मातशें मिक्स करता मीठ घालून आनी न्हू हांव घेता न्हू हेंचो हें न्हू इस्ट ड्राय इस्ट ती टेबल स्पून न्हू हांवें तो इस्ट घेयला आनी न्हू 1 टेबल स्पून हांव तितून शुगर घातलें ओके आनी हें न्हू हांव दोनी न्हू गरम उदक घालून न्हू मिक्स करून दवरतलें मातशें करून तेंचो हांवें शुगर हितून घायल्या आनी मातशें हांव हें करता फिरयता अशें करून मागीर तें फिरोवन जालें म्हणटी न्हू हांवें पिठां घातलें सो मुगे आतां ती सारकी साकर थंय मेल्ट जाली आतां हांव तें हितून पिठां घाता हांवें साकर एक्चुली हांवें हितून डायरेक्ट घायलो ना कित्याक ती म्हाका मोठी आहलोली साकर कित्याक पावडर आहल्यार म्हज्यान उडोवपा जातालो कित्याक ती मिक्स जावपाना म्हूण तेका लागून हांवें हितून ती मिक्स केल्या स्टांकू घालून आतां हांव तो इस्ट हेचो हितून घाता पिठां घाता आनी हितून घाता हांव कर्ड घाता 2 टेबल स्पून हांवें कर्ड घायला आतां हांव हें सगळें न्हू मिक्स करता आख्खें मिक्स करता हांव सगळें मागीर तुमकां दाखयता मुगेलें आतां हो पीठ म्हूण जालें हांव येदेशें तेका तेल घाता येदें तेल उकयता येदें थोडेशें घालता ओके आनी तुम जाय जाल्यार न्हू तेल तुम न्हू पयलें बी घालपा जाता म्हळ्यार हांव मागीर घाता अशें करून हें घालपाचें लावपाचें आनी मागीर हें दवरपाचें मातशें धाकून तो मुगेलो जालो रेडी आतां हांव तेका मातशें उलगोट धाकून दवरता तेसोच आनी मागीर हांव तुमकां दाखयता सो फ्रेंड्स आतां हें चिकन काडलें 2 वरान फ्रिजींतलें भायर थंय तें बरें आतां मॅरिनेट जालां आतां हांव कितें करता जाणा तूं तें न्हू मातशें अशें मिक्स करता हातीन आनी न्हू हांव न्हू हें न्हू थंय सोरे आहा न्हू ते हांव एका ग्रिल्डार अशें करून घाता भितर सो आतां हें चिकन हितून घाता भितर सो हांव हें सगळें न्हू हें हांव अशें करून तोपून न्हू हांव तें न्हू ग्रिल्ड करतलें तंदुरी न्हू अशें करून भाजलें न्हू सो तंदुरी न्हू बटर चिकना फ्लेवर येता स्मोक फ्लेवर येता नाजाल्यार येना फ्राय केलें जाल्यार म्हणजे आनी फ्राय करपा जाता म्हळ्यार तुका स्मोक फ्लेवर येवपाना तशें करून सो तेका लागून हांव अशें करून करता सगळें तोपून सारकें अशें करून तोपून सारकें घालपाचें सो हांवें हें सगळें आतां रेडी केलें आतां तें आमी भाजपा वताय बार्बेक्यू करताय न्हू ते भाशेन भाजपा वताय आनी तुम न्हू हांवें चिकन घेतलें तें न्ही वीथ बोन्स घेयना कळ्ळें न्हू वीथ बोन्स तें बरें लागता मातशें टेस्ट आमी हें केलां चाकूल खूब घायला हिंगा कित्याक भितर न्हू भायल्यान न्हू सॉरी भायल्यान पावस पडटा सो तेका लागून आमी हिंगा भितरी कोताय आमी कुजना आनी तुमकां न्हू कोणाक अशें करून न्हू मिन्स अशें करून दिसोता न्हू त्रास पडटाय न्हू मिन्स हो चाकूल हें करपा न्हू जाल्यार हांव तुमकां एक सिंपल आयडिया दिता गॅसीचेर न्हू दोन न्हू कोटी न्हू हें कोरें लाशें आनी समथी डायरेक्ट न्हू हेजे वयल्यान दवरें हेजे वयल्यान दवर म्हणटी न्ही तुमकां कांय टेंशन घेयनाका कोटी लासोल म्हणटी आपूण हो चाकूल लासोता कळ्ळें न्हू आनी मागीर भायर घालीत रावय सिंपल
आमी न्हू एक हें घायलो बार्बिक्यूआचें आनी आमी मागीर आतां हो बार्बिक्यू हिंगा जातलो हो मुगे घोव चोयतलो कितें तो जाल म्हणटी तो काडटलो तेदो म्हळ्यार हांव न्हू मसाज रेडी कोता भायल्यान मातशें फोर्सान उलोवपा पडटा आमकां आनी हेंचो आतां आमी बटर हेची प्लेटींग घेतली बटर काय प्लेटींग घातली आनी मागीर तें आमी चिकना लायतली कलरीन मुटी न्हू बटर लाय हें आं अशें करून बटर लावपाचो चिकना लोक म्हणटलो बार्बिक्यू कोताय बट बार्बिक्यू न्हू मातशें टेस्ट बरो येता हेजी बार्बिक्यू न्हू म्हळ्यार अशें करून भाजून केलें न्हू जाल्यार बटर चिकना टेस्ट बरो येता बरें केलो भायल्यान पावस पडटा पावसाचे आवाज येयना आसतलो पावसान उलोवपा पडटा मातशें जाला बटर बटर अशें करून लायलें म्हणटकच धुंवर जाता अशें करून लावपाचें आनी मागीर जाल म्हणटकच मागीर वाव वाव मागीर जाल म्हणटा मागीर आई खेळटलो मागीर जाल म्हणटा मागीर काडपाचें पालतलो पालतलो टेंशन घेता गरज अच्छा आमगे शेफ कोण रे तूं शेफ तूं न्हू शेफ हांव न्हू शेफ तूं न्हू रे शेफ कोण तूं शेफ तूं शेफ केसो तो आनी तूं नूडल्स शेफ नूडल्स फकत नूडल्स बॉयल करपाचें जालो शेफ काबार आनी तूं केसो शेफ गो एल्सा दोड मातशें तूं केसो शेफ तूं हावपा शेफ इज बेस्ट न्हू तूं केसो शेफ गो आं केक करपाचें जातलें शेफ चल काय बजाल तेंचो चिकन टेस्टी जालें हें जालें आतां आमी दुसरी घाताय ओके दुसरी भाजी घालपा मरे तें आतां आमगे जालें आतां आमी काडटाय चार घालता आमगेलें पावस बरो पडटा भायल्यान ना बरो पडटा पावस काय बरें जालें आनी चिकन आहलो म्हण किचन आहलो म्हण अशें हय तेल घाता दायल गरम जाली मुगेली सो तेल घाता हेजेशें आनी तितून घाता एक तिकी आनी मागीर घाता इलायची मागीर घाता लॉंग मागीर घाता तेजपत्ता घायलो मागीर घाता लसूण आनी एक घातलें काडे इलायची आनी एक बोटा येदो जिंजर मागीर हालोवपाचें मिक्स करपाचें स्लो गॅसीचेर भाजून घे आनी दोन हे मोठे कांदे खातलोले तेतून घाता पियाव दोन मोठेले तेय बी भाजून घेवपाचे मातशें सॉफ्ट करपाचें आनी हांवें गेलें 4 टोमाटां ती बी हांव कातून घातलें 4 गेलें टोमाटां मागीर सगळें मिक्स करपाचें सगळें मिक्स करपाचें भाजपाचें बरें सो मातशें कांदो मुगे मातशें सॉफ्ट जाल म्हणटकूच हांव घातलें कॅज्यू हे हांवें 21 घेयले कॅज्यू सगळे सो ते घातलें आनी मातशें तांकां ताळ मारतलें सो आतां हांव घातलें टोमाटां 4 हांवें टोमाट घातलेलीं 4 टोमाट घाता टोमाट बरी मुगे रेड नाय पूण बरी रेड बी मेळटा जाल्यार घेयना टोमाटां कित्याक पावसान सां खबर ना टोमाट बरी येयनाय ती मुगे बरी रेड नाय ती ऑल मिक्स करपाचें
टमाट बी घाल सारकें मिक्स करून आनी मागीर हांव घातलें तितून येदेशें मीठ घाता तुमगे टेस्ट चिरवांचो हें हांव मीठ मातशें हांव थोडेंशें घाता तिका मागीर जाय जाल्यार ग्रेवी घालपाक जाता आनी मागीर घाता हांव कश्मीरी रेड चिली पावडर अशें हे न्हू 2 टेबल स्पून आहाय तो हांव 2 टेबल स्पून तो हितून घाता ओके आनी तें मिक्स करपाचें करून मिक्स करपाचें आतां हांव घाता तितून बटर 2 टेबल स्पून बटर घाता बटर सुबेजू घालें आं बटर सुबेजू घाल्यार मातशें बरें लागता ओके 2 टेबल स्पून घालें हें ते आम चिकनाकूय बी लायलें ती तंदुरी केली तेकाय बी लायला बटर घाल आनी मातशें दवरें मिक्स कोरें आनी सारको न्हू तें मातशें बटर घाल न्हू तें बरें मेल्ट जातलें मेल्ट जालें म्हणटच मागीर तुमी उदक घालें तितून ओके चल हांव बावल भर तितून उदक घाता आनी हें सॉफ्ट जावपा पासून अशें दवरता बंद करून दवरता ओके दाखयता तुमकां अशें करून दवरता आनी हें बंद करता मीठ घातलें तो मातशें शिमरान घालें आं कित्याक बटर बी हार आसता सो आतां हांव हें अशें करून धाकून दवरता तें आतां स्लो गॅसीचेर बरें सॉफ्ट जाता न्हू मुगेलें आतां हें हांव आतां बंद करता 5 मिनट जाले हांवें दवरल्या तें सो ताका बॉयल दिलो आनी आतां तें सॉफ्ट जालें तें आतां हांव तें पळय हांव टमाट बी बरी सॉफ्ट जालें आनी आतां हांव तें आतां बंद करता आनी हांव हें बंद केलें म्हणटी मातशें करत एक 10 मिनट न्हिवपा दवरता आनी मागीर हांव तो मिक्सरान घातलें आनी पेस्ट करतलें ओके नानाचें पीठ चॅक करता नान करपाक नाजाल्यार तेंचें तें पीठ म्हगेलें जालें रेडी आतां हांव कितें करचें जाणा तूं अशें करून तेशें हें करता आनी मागीर हांव तेचें अशें करून बॉल करता बरें अशें करून आनी सगळें तें हांव अशें करून बॉल करून दवरता चिकन तंदुरी चिकन करून जालें आतां हांव न्हू तें न्हू बटर चिकन तितून ग्रेवी घातलें आनी न्हू तुमच्यान जाता जाल्यार न्हू तें मांस न्हू अशें करून पिसोवन घालपाक जाता आमी हाकें घातली अशें करून न्हू पिसीस करून न्हू अशें करून पिसोवन न्हू बरें पिसोवन घालपाक जाता अशें करून हें करून अशें करून ओके आमी हाकीं घातली सो फ्रेंड्स असो आमगेलो मसालो आतां न्हिवलो तो रेडी जालो आतां न्हिवपा दवरलेलो फेना पोंदा आतां हांव न्हू कितें करता जाणा तूं तितून न्हू एक 2 वस्तू आहाय ती हांव काडटलें ब्लॅक इलायची आनी हें दालचिनी दालचिनी ते पत्ता आसत न्हू तो ओके बे लिव्स म्हणटाय न्ही ताका बे लिव्स असो आतां हांव मिक्सर घेता आनी हे मिक्सरान घालता मसालो सगळो आनी न्हू असो हातून थंड कर हें गरम घायनाका मिक्सर सो मसालो जालो आतां हांव ग्रायंड करता हो मसालो सो फ्रेंड मुगेलो मसालो रेडी जालो तुमकां दाखयता मसाल्या कलर मुगेलो हें काड गो बाय मातशें चल मसालो चल अच्छा मुगे मसालो जालो रेडी आतां हांव तो हितून स्ट्रेनर घाल हितून घाल हांव तो गोळयता ओके अशें करून घालपाक म्हण आनी गोडोवपाचो डायरेक्ट घायना काय आं मसालो बटर चिकन आनी डायरेक्ट मसालो घायनाय अशें करून घालपाक जाय आनी बरें स्ट्रेन करपाक जाय तो तितून न्हू अशें करून तें आसत न्हू तें मसाल्यान दिसता मोटेलें सो तेका लागून स्ट्रेन करपाचो स्ट्रेन आतां मामान मसालो रेडी केला मसालो आमगे जालो आतां रेडी सारको गोडोवन काडलो तो स्मूथ जाला सारको मसालो सोदां बटर चिकन करता तो न्हू मसालो न्हू गोडोवं कित्याक तितून हें आसताय न्हू सोगळें
मसाले. मसाले आसताय न्हू हें आसत न्हू सगळें दालचिनी बी तेसो आसता सो Cloves. तेका लागून क्लव्स हय सो तेका लागून मसालो न्हू स्ट्रेन करें आनी चोय अशें करून स्मूथ जावपा जाय मसालो बरो सो कलर बी बरो येयला न्हू ओके Orangey. दाखयता कितें करपाचें आतां हांव नान करपा स्टार्ट करता हयचो हांवें नाना लागून लसूण बारीक चॉप केल्या आनी ती हांव न्हू हितू अर्द बटरा मिक्स करतलें विथ कोथमीर आनी अर्द हांव ती बेश्ट करतलें नाना लावपाक हें बुडी करून दवरलें व्हडो आतां चोया क्लियंट राखत हें पाव कोता कितें करता भितर न्हू आता गायलो चोया न्हू हांव कोत्तलें. गार्लीक उडयली गार्लीक उडय अशें करून गार्लीक उडय आनी अशें करून प्रेस कर गार्लीक लायन क्लियंट रायलो बटर नान रेडी जाता फर्स्ट 10 केला तेगे तो आम खावपा नाय तेगेलो तें खावतलें तुगे तूं हा न्हू कितू हें कोत गो तूं आतां ते सायडीन फ्लेवर फ्लेवर आतां तेगे जालो नान कित कोत गो सायली भायर उडयत गाय एक बटर लाय वयल्यान बरो वास येयलो गार्लिकाचो चाकुलाचे केल्यार बरें जाता बटर नान मस्त लागता एक्चुअली हांवें चिंतलोलें कायल पोती मान कोता म्हूण मागीर खबर ना मागीर तें पडत म्हूण हांवें अशें करून करया म्हणलें आनी पड जालें टायम वेस्ट हो एल्सा गेलो नान फ्रेंड्स हेचो आमगेलें नान रेडी करून दवरलो हाय अर्द भाजपा जाय आनी अर्द हेचो आमगेलें रेडी जालें नान मागीर तुमकां सगळें रेडी जालें म्हणटी दाखयना बरो वास येता न्हू ती कायल गरम जालें म्हगेली हांव तितून बटर घाता हो बटर न्हू धाकलो बटर तें हांवें सारको हाफ केला सो हांवें हाफ घायला सारको मेल्ट करपा जाय मेल्ट जाता ती आनी बटर न्हू सुबेज पासून घायल्यार कांय जायना बटर घायल्या पासून आतां सुबेज तशें कांय ना प्रॉब्लम मेल्ट जावची ओके हांव मेल्ट जावपा जाय बरो मेल्ट करपाक जाय अशें करून स्लो गॅसीचेर दोन करूं हांवें फास्ट गॅसीचेर दोना काय फास्ट गॅसीचेर मेल्ट केलें जाल्यार लासतलो बटर चोय ते थिंग नान कोता बसून आमी आतां मेल्ट जालो बटर आतां हिचोय ग्रेवी आहा ती न्हू हांव सगळी न्हू हितून घाता स्ट्रेन केलो ती हांव स्ट्रेन करें आनी घालें आख्खी सगळी घालपाची हितून सो आतां हें सगळें घायलें बटर घायलें आनी हो पेस्ट घायलो तो आनी आतां न्हू 2 मिनट न्हू मातशें न्हू अशें करून फिरोवपाचें मातशें 2 मिनट उदक बी कांय घालप ना उदक बी घालपा न्हू मागीर तितून येतली क्रीम येतली अमुलाची मातशें जावं ती म्हणटा मागीर आतां एक 3 मिनट जाले सो तेका अशें करून बॉयल येता आनी हांव हितून घाता कस्तुरी मेथी ओके ती कस्तुरी मेथी घालपाची आनी अशें मिक्स करपाचें हें मिक्स करें आनी 2 मिनट मातशें दवरें मिक्स करून हितें मातशें सो आतां 2 मिनट जाले आतां हेचो हें चिकन हितून घाता आख्खें मिक्स करता तुमच्यान जाता जाल्यार न्ही चिकना न्हू हांवें कट करपा जाता बारीक पिसीस करून हितून घाताय ती भाशेन हॉटलां बी खबर आहा न्हू हाडटाय तें रेडीमेड पॅक करून तितून बारीक बारीक पिसीस आसताय सो तुमी तेश करून पिसीस घालपा जाता हांव आख्खें घायना मातशें वगत जावं दी चिकन न्हू आपणागे फ्लेवर सोडटलें सारकें स्मोकी फ्लेवर सारको आनी बटर चिकन न्हू हें खावपा इतू बसो लागता न्ही सारकें चड टेस्टी लागता घरा कडेन ट्राय करी आनी तुमचो हें सारकें हॉटलां रेस्टॉरंटाक न्हय ते भाशेन तुमी घरा केली न्हय जाल्यार रेस्टॉरंटान पासून वचपा न्हय खावपाक पिटेको क्रीम घाल अमुलाची क्रीम घालें
बरोबर मिक्स कर क्रीम घालायनी आणि क्रीम न्हू मागीर तुमी वयल्या पासून घालपा जाता आनी हांव न्हू येदोसो आता न्हू आनी येदोसो बटर घातो तितून चय एक हाफ स्पून अशें हांव तितून बटर घातलें आनी स्लो गॅसीचेर दोतोलें कांय करपा ना मेल्ट पासून करपा ना आपूण मेल्ट जालें बटर चिकन रेडी आनी हेचो हे नान गार्लीक नान हे नाना न्हू जितली न्हू तुमी लसूण घाताय न्हू तितू ती नान न्हू टेस्टी जाताय सारकें आनी समज आमगे समज तुमकां रेसिपी समज लायक जाता न्ही जाल्यार आमकां लायक शेअर आनी कमेंट्स करें आनी आमगे बटर चिकन घरा कडेन ट्राय करें आनी केस जालें तें सांगाय हें हॉटलाक न्हू इतू टेस्टी जाता न्हू चड बरो जाता हॉटलांक कितें कोताय उदो बी घाताय बटर चिकना आमी उदो बी कांय घायना ट्राय करें आनी चोय आमगे रेसिपी